कोल रिवॉल्टाचे पदयात्रा जी आसली त्याचो पहिलो दीस एंड जाल्लो आसा कोलवाळे हांगा, आनी ऑलमोस्ट 25+ किलोमिटर्स आमी सगळे चलोन येयला. सिंपल मॅसेज दिवपाक गोंयकारांक की हो कोळसो जर गोंयांत येयलो, हे जर कोळशाक लागून जे 3 प्रोजेक्ट आसा ते जर गोंयांत येयले जाल्यार 3 प्रोजेक्ट गोंय काबार करतले. आनी ताका लागून ही जी पदयात्रा सुरू जाल्या आयज. आतां 25 किलोमिटर आमी चिंतूंक नासले की 25 किलोमिटर आमी चलतले काय ना, चलतले काय ना. मदीं दिसतालें की बंद करचें, पांय दुखपाक लागलेले थोड्यांचे की आमकां चलपाक संवय नासली, पूण भुरग्यांनी चलपाचें बंद करूंक ना. कोलवाळे मेरेन ऑलमोस्ट आतां 1:30 जालां, देड जालें, संग सुमार चलपाक चालू केल्ले आमी. मदीं अराउंड 40 मिनिट्स हे तरी ब्रेक घेतलेलो, कंटिन्युअस भुरगे चलत आसा. आनी हे चलता तेच्या फाटल्यान इतलेंच हें, हांगा कोणाकूच व्हडलें कांय बियरी दिवंक ना, सोरो दिवंक ना, कोणें व्हडलें रेडबूल भिवंक ना, कितें ड्रग्स मारून येवंक ना भुरगे. हांगा जे मिनिस्टर म्हणटा भुरगे उडाण टप्पू म्हणटा आमकां, गुंडा म्हणटा, पूण हे भुरगे आयज गोंयाक लागून भायर सरलेले आसा, आपल्या मायभूंयक लागून भायर सरलेले आसा. हेच्या पयलीं असली क्रांती आमी तरी केन्ना पळोवंक ना, आनी म्हाका दिसना यंग जनरेशन आनी कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी असली केन्ना तरी क्रांती जाल्ली गोंयान अशी पळयल्या म्हणून. आनी म्हाका गॅरंटी आसा की ही जी क्रांती सुरू जाल्ली आसा 3 वर्सां फाटी, आनी आतां ती नेक्स्ट लेवलाचेर पावल्या, आनी ती हेच्याकून व्हडली जातली. 25 किलोमिटर चलप म्हणल्यार सादी गजाल न्हू, ते सुद्दां आपल्या पर्सनल बेनिफिटाक न्हू, आपल्या मायभूंयक लागून, आपल्या गोंयाक लागून, कोळसो नाका म्हणून. सो हे जे भुरग्यांक उडाण टप्पू म्हणटा, गुंडा म्हणटा, सोरो पिवन आमी भुरग्यांची वाट लायता म्हणटा, तांकां आमी सांगपाक सोदता, एक मेसेज दिवपाक सोदता की आमच्या भुरग्यां कडेन तुमी वायट नजरेन पळोवं नाका, आनी आमच्या भुरग्यां कडेन खेळ करूं नाका, आनी आमच्या भुरग्यांची फकाणां करूं नाका. आमचे भुरगे उजो करपाक सदांच रेडी आसा आनी रेडी आसतले. आनी फाल्यां तुमी कितेंय म्हटलें म्हणून आमकां फरक पडना. तुमी आमकां फाल्यां सूर मारता म्हटलें, तुमी फाल्यां आमकां ड्रग्स मारता म्हटलें, आनी कितेंय म्हटलें म्हणून आमकां फरक पडना. कित्याक आमी जाणा आमचे भुरगे कितले सिन्सियरली हॉनेस्टली काम करता, ते मायभूंयक लागून, आपल्या गोंयांक लागून, आपल्या जमनीक लागून, आनी आपल्या लोकांक लागून. हे लोकांकूय कळपाक जाय की हे भुरगे आयज कित्याक चलता ते. जर कोळसो येतलो जो कोळसो फक्त त्या भुरग्यांचे हांगाचे भुरगे आसा तेंच्याच आवय बापायक ना जाल्यार तेंकाच खावचो पडचो ना. हो कोळसो प्रत्येक जाणांक खावचो पडटलो, एवरी गोवन जो गोंयांत रावता तेंकां सगळ्यांक हो कोळसो खावचो पडटलो. सो फाल्यां ही पदयात्रा परती 4:30 चालू जातली कोलवाळच्यान. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता, आमी आतां कोलवाळे ब्रिज आत्तां क्रॉस केल्लो आसा. सो ह्याच पॉयंटा वयल्यान फाल्यां परती 4:30 आमी चालू करतले, 4:30 ते 5 म्हटल्यार हेच्या मदीं आमी चालू करतले चलपाक. सो आमचो टार्गेट आसा पणजे मेरेन चलपाचे. आमकां खबर ना आतां फाल्यां आमच्या पांयाचे कंडिशन कितें आसतलें, पूण आमी एक निश्चय केल्लो आसा, आमी चिंतलेले आसा मनान की आमकां जाता तितले मॅक्झिमम आमी चलतले. सो आमचो टार्गेट पणजे मेरेन तरी फाल्यां आसा, कोलवाळे टू पणजे. पूण तुमकां जे लोक जॉयन जातले तेंकां कंपलसरी ना की तेंच्यांनी सगळे किलोमिटर जे 20-25 किलोमिटर कितें आहा ते सगळे चलपाक जाय म्हणून, पूण मातशें तरी चलपाक या. 1 किलोमिटर, 2 किलोमिटर, 5 किलोमिटर, कितले किलोमिटर तुमकां लागता तितले किलोमिटर प्लीज तुमी चलपाक या. तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा गोंयाक हे कोल्ड रिवॉल्टान भाग घेवपाक, आनी हो कोल हब जो येता हो कोल हब गोंयानसून काडपाक आनी हेचो अपोज करपाक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची आसा. तुमी घरांत बसून रावले म्हणून आनी सीएमांक गाळी मारले आनी कोणाक गाळी मारले म्हणून जावचें ना. खंय ना खंय तरी तुमी भागीदार जावपाक जाय हो कोळसो गोंयांतल्यान घालोवपाक. सो फाल्यां 4:30 वरांचेर प्लीज कोलवाळे ह्या फूल जावन ह्या जंक्शनाचेर प्लीज तुमी मेळचे, आमी आसतले. सो फाल्यां परती ही पदयात्रा चालू करया. डे 2 आसतलो, अशें डे 6 डे 7 कितले मेरेन चलता आमकां खबर ना, पूण आमी पालोले चॅक पोस्ट मेरेन चलतले. ही मॅसेज आमी सरकाराक दिवपाक सोदता, ही मॅसेज आमी प्रत्येक गोंयकाराक दिवपाक सोदता की क्रांतिकारी भुरगे गोंयांत आसात आनी आसतले, हेच्याय पयलीं आसले. खंय ना खंय तरी तो उजो भायर काडपाची गरज आसली, आनी आयज तो उजो भुरग्यांच्या काळजांत पेटलो आसा आनी तो भायर येयल्लो आसा. हो उजो केन्नाच पालावचो ना. हे जे भुरगे आयज चलतात, फाल्यां कोण कामांक वयता आसतले, आनी कितें कोणें लीव काडली आसतली, सगळ्यांक आपले पर्सनल लायफ आसता, पूण सगळे जाण आयज आपले पर्सनल लायफ सोडून आयज ते गोंयांक लागून भायर येयला. तुमकां जर दिसा तुमकांच पर्सनल लायफ आसा म्हणून तशें ना, प्रत्येक जाणांक हांगा जितले भुरगे आसा सगळ्यांक पर्सनल लायफ आसा, सगळ्यांक फॅमिली आसा, सगळ्यांक आपलो टायम स्पेंड करचो दिसता कोणा कोणा वांगडा, पूण ते सोडून ते आयज येयला. सो तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तुमी खंय ना खंय तरी टायम काडपाक जाय, कित्याक आयज तुमचे पर्सनल लायफ खंय ना खंय तरी पिड्ड्यार जाता. आयज तुमचे पर्सनल लायफाचेर इफेक्ट जाता, पर्सनल लायफ सोड तुमच्या डायरेक्ट हेल्थाचेर इफेक्ट जाता.
हो कोळसो जर येयलो जाल्यार प्रत्येकाच्या लंग्सान कोळसो वयतलो, ब्लॅक लंग जातले, कितें कितें दुयेंसां जातलीं तुमकां, रेस्पिरेटरी डिजीजीस जातले, तुमच्या भुरग्यांक जातले, तुमचो भुरगो जन्माक येतलो तेन्नाच कोळसो खावपाक लागतलो. सो हें सगळें तुमी लक्षांत दवरपाक जाय आनी हें लक्षांत दवरून तुमी भायर सरपाक जाय. दुसरे भायर सरले, दुसरे गोंय वाचतले म्हणून रावं नाका. तुमी भायर सरले ना म्हणून आमी थांबपाचे ना, आमी चलत रावतले. पूण तुमकां जर रिस्पॉन्सिबल गोंयकार म्हणून जगपाक जाय, नाल्यार तुमकां तुमच्या फ्युचराक, तुमच्या फ्युचर जनरेशनाक लागून जर जगपाक जाय, फाल्यां तेन्ना ते क्वेश्चन करतले तुमकां, तुमची भुरगीं तेन्ना कितें तरी तुमच्या कडेन आन्सर आसपाक जाय म्हणून तुमी चलपाक जाय. 1 किलोमिटर 2 किलोमिटर कितले. सो फाल्यां तुमकां 4:30 मेळया. सो सगळ्या भुरग्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी चलले फाल्यां प्लीज रेस्ट घेया. सांजचे 4:30 कोणाक जाता तेंच्यांनी प्लीज येवचे, कित्याक तुमचो तुमी जितले आमच्या वांगडा आसतले तितलो आमकां नीड येतलो, तितली आमकां उमेद येतली आनी तितली क्रांती स्ट्रॉंग जातली. देव बरें करूं. Oh!